सोकोरो खुशी तुझी पाळो मोगतो सोकोरो खुशी तुझी पाळो मोगतो सोकोरो खुशी तुझी पाळो मोगतो सोकोरो खुशी तुझी पाळो पटलावतो सोकोरो आईला बापा पटलावतो सोकोरो आईला बापा पटलावतो सोकोरो आईला बापा पटलावतो सोकोरो आईला बापा स्वीकार कर माका स्वीकार करतो स्वीकार करतो स्वीकार कर माका स्वीकार करतो मोगतो सोकोरो स्तुती तुझी गावो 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 पटलावतो सोकोरो आईला जेजू पटलावतो सोकोरो आईला जेजू पटलावतो सोकोरो आईला जेजू पटलावतो सोकोरो आईला जेजू स्वीकार कर माका स्वीकार करतो स्वीकार करतो स्वीकार कर माका स्वीकार करतो मोगतो सोकोरो कृपा तुझी जोडो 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 पटलावतो सोकोरो आईला आत्म्या पटलावतो सोकोरो आईला आत्म्या पटलावतो सोकोरो आईला आत्म्या पटलावतो सोकोरो आईला आत्म्या स्वीकार कर माका स्वीकार करतो स्वीकार करतो स्वीकार कर माका स्वीकार करतो स्वीकार करतो स्वीकार कर माका स्वीकार करतो स्वीकार करतो स्वीकार कर माका स्वीकार करतो आम्ही ह्या संवसारांत आसा संवसाराक येवच्या पयलीं आमच्या आवयच्या कुसव्यांत गर्भांत आमी आसल्या पण आवयच्या कुसव्यांत गर्भांत येवच्या पयलें सर्गीच्या राजांत सम्यासवेंत क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी आसल्या आनी तुका आनी म्हाका आमकां ह्या संवसाराक हाडला पूण ताच्या पयलें 9 म्हयने आवयच्या कुसव्यांत दवरला आनी उपरांत थोडीं वर्सां ह्या संवसारांत जियोंक आनी पाटी वसोंक खंय तावन आमी आयल्या थंयसर वचून पावोंक पूण मनशाक आज हें सत कळीत ना देखून खंयसर जावन तो आयिल्लो ताका कळीत ना कित्याक ताका मनीस जावन रसल्लोय ताका कळीत ना
कित्याक 9 म्हयने आवयच्या कुसव्यान गर्भान ताका दवरलो ह्या विशयान ते ताका समजून येना. आनी संवसारांत जीवन आसतना देवाक वळखा जाय, मात्र 7 जाणां जाय जे तुजें म्हणजे आमच्या सासणीक घर कितें म्हणलें समजा जाय आनी थंयसर पाटी वचूंक आमकां आमी तयार करी जाय म्हणून मनशाक कळीत ना. कोण कुडीच्या दोळ्यान त्या दिश्टीन हो संवसार पळोवन आसा मनीस संवसाराच्या मोगार पडोन आसा. आज आमी आयकलें ह्या संवसाराचो मोग करता तो देवाचो मोग करूंक शकना. ह्या संवसारांत जें कितें आसा त्या सर्व वस्तूंचो रचनेचो कोण मोग करता तो देवाचो मोग करूंक शकना. ह्या संवसारांत कितें सकट आसा तें कोण आशेता तो सर्गीचें राज जोडूंक शकना. देखून तुजे आनी म्हजे आमचे कुडीचे दोळे कितें पळोवन आसा त्या संवसारांत देवाचें उतर आमकां उडास काडटा. येताना कशीं आयिल्ल्या खालीच सातांनी आमी येयल्या. संवसार सांडून वेताना कशीं वेतेल्या खालीच सातांनी वेतेल्या. देखून तो जेजू आमकां सांगता खावंक जेवंक न्हेसूंक पांगरूंक आसा तर आमी दोशीच सय. पूण दुडवाचो मोग संवसाराचो मोग वस्तूचो मोग करता तो वय तो नानांतर कश्टांक सांपडटलो. तो भावार्थांतल्यान पयस वेतलो. आपली काळजां कश्टान दुखांनी तो शिनून घेतलो. संवसारांतलो लोक तेंच अनुभव करनासा. पूण जर तर आमी आमचे दोळे ह्या संवसाराक दामता तर आनी आमच्या आत्मीक दोळ्यांनी आमी सर्ग पळयता तर ससनाच्या जिविताक आमकां आमी तयार करता तर हो संवसार खोयर म्हणलें तुका समजतलें. माया म्हणलें तात्कालीक म्हणलें क्षणीक म्हणलें खंयच्याय उपकारा पडसो न्हय म्हणलें तुका समजतलें. देखून ह्या संवसाराचो मोग करूंक वचनाका. बदलाक तुज्या आत्मीक दिश्टीन वयर पळय. सर्गीच्या वस्तूंचेर तुजें गमन दवर म्हणटा देवाचें उतर. थंय क्रिस्त बापाच्या उजव्याक बसून आसा. ताणें कितें जोडलां कितें ताणें बसयलां तें जोडूंक पळय म्हणटा. ह्या संवसाराक जावं दी ह्या संवसारांतली खंयची वस्त जावं दी जागो जावं दी मान अभिमान सन्मान ह्या पदवी अधिकार वैभव राजवटकी हें कितेंच नाका तुका आनी म्हाका. येताना आमी हाडूंक ना माती जागो घरदार वेताना व्हरूंकय आमी शकना. वय गरबी मनीस ग्रेस्त मनीस म्हणटा खोरोडांनी दिवन ही भुमी हांवें घेतल्या म्हणून. पूण तीच भुमी तुका म्हणटली एकच एक पयसो दिनासतना तुका हांवें मोला घेतला 100 पटीच्या त्या आनी तो फोंडांत तुका दवरला म्हणटली. एकच एक पयसो दिनासतना. देखून आमकां आमच्या आस्तीची ह्या ग्रेसकायची ह्या दुडवाची ह्या आमच्या जाग्याची घराची ह्या संवसारांत कितें आमी पुंजयलां त्या खंयच्याय ग्रेसकायची आमकां वडवीक नाका. कित्याक ह्या संवसारांत तुमकां कश्ट आसतलेच म्हणलो जेस. पूण म्हजें तें तुमकां समाधान मेळचे खातीर हांव म्हजें सशी म्हणून आपयता जेस. देखून आज संपूर्ण तरान ह्या संवसाराक आशय नासतना वय जेजूक वळखून जेच्या एकवटांत रावंक मोगान जेवंक उजवाडान चलोवंक ताणें कितें बसयलां ती शांती समाधान आपणावंक आमी खुशी व्हरया आनी परत आमच्या उडासा काडया. येदोळ जर तर आमी ह्या संवसाराक चिटकोवन लबदवन आशेवन वय जियेल्या तर ह्या घडी आमी खुशी व्हरया निर्णय घेया. नाका म्हाका हो संवसार 2 दिसांचो वय दळबार कितें उपकारता तुका आनी म्हाका आमकां हो संवसार जिखून आमचो आत्मो आमी होगडायलोय तर. भेड़ा भेड़ा प्रीति से भेड़ा ये लोक वरना
ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ, ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ. ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ, ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು, ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು. ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು, ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು. ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ ಇಲ್ಲನ್ನ, ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ ಇಲ್ಲನ್ನ. ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ, ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ. ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ, ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ. ಈ ಲೋಕವನ್ನ ವಸ್ತುಗಳನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡಯ್ಯ, ಜ್ಞಾನ ಮಾನ ಗೌರವವನ್ನ ಆಶಿಸಬೇಡಯ್ಯ. ಈ ಲೋಕವನ್ನ ವಸ್ತುಗಳನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡಯ್ಯ, ಜ್ಞಾನ ಮಾನ ಗೌರವವನ್ನ ಆಶಿಸಬೇಡಯ್ಯ. ಮಣ್ಣು ಮಣ್ಣು ನೀನು ನಾನು ಹೊತ್ಕೊಂಡು ತರಲಿಲ್ಲ, ಬಟ್ಟೆ ತಟ್ಟೆ ಜಾಗವನ್ನ ಇಟ್ಕೊಂಡು ಬರಲಿಲ್ಲ. ಮಣ್ಣು ಮಣ್ಣು ನೀನು ನಾನು ಹೊತ್ಕೊಂಡು ತರಲಿಲ್ಲ, ಬಟ್ಟೆ ತಟ್ಟೆ ಜಾಗವನ್ನ ಇಟ್ಕೊಂಡು ಬರಲಿಲ್ಲ. ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ, ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ. ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ, ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ. ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು, ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು. ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು, ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು. ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ ಇಲ್ಲನ್ನ, ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ ಇಲ್ಲನ್ನ. ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ, ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ. ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ, ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ. ನೀತಿ ಇಲ್ಲ ಪ್ರೀತಿ ಇಲ್ಲ ಈ ಲೋಕದಲ್ಲಿ, ಪ್ರೀತಿ ಇಲ್ಲ ಶಾಂತಿ ಇಲ್ಲ ಎಲ್ಲರ ಮನೆಯಲ್ಲಿ. ನೀತಿ ಇಲ್ಲ ಪ್ರೀತಿ ಇಲ್ಲ ಈ ಲೋಕದಲ್ಲಿ, ಪ್ರೀತಿ ಇಲ್ಲ ಶಾಂತಿ ಇಲ್ಲ ಎಲ್ಲರ ಮನೆಯಲ್ಲಿ. ಕಷ್ಟದಲ್ಲಿ ನಷ್ಟದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರ ಜೀವನ, ಸಾವಿನಲ್ಲಿ ನೋವಿನಲ್ಲಿ ಸರ್ವರ ಪ್ರಯಾಣ. ಕಷ್ಟದಲ್ಲಿ ನಷ್ಟದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರ ಜೀವನ, ಸಾವಿನಲ್ಲಿ ನೋವಿನಲ್ಲಿ ಸರ್ವರ ಪ್ರಯಾಣ. ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ, ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ. ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ, ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ. ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು, ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು. ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು, ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು. ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ ಇಲ್ಲನ್ನ, ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ ಇಲ್ಲನ್ನ. ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ, ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ. ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ, ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ.
ಕೋಪ ಕ್ರೋಧ ಗರ್ವ ದ್ವೇಷ ಎಲ್ಲರ ಮನಸ್ಸಲ್ಲಿ, ಮೋಹ ದ್ರೋಹ ಕ್ರಾಂತಿ ಭ್ರಾಂತಿ ಎಲ್ಲ ಜನರಲ್ಲಿ. ಕೋಪ ಕ್ರೋಧ ಗರ್ವ ದ್ವೇಷ ಎಲ್ಲರ ಮನಸ್ಸಲ್ಲಿ, ಮೋಹ ದ್ರೋಹ ಕ್ರಾಂತಿ ಭ್ರಾಂತಿ ಎಲ್ಲ ಜನರಲ್ಲಿ. ಆಶೆಯಲ್ಲಿ ನಶೆಯಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರ ಗಮನ, ಪಾಪದಲ್ಲಿ ಶಾಪದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರ ಮರಣ. ಆಶೆಯಲ್ಲಿ ನಶೆಯಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರ ಗಮನ, ಪಾಪದಲ್ಲಿ ಶಾಪದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರ ಮರಣ. ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ, ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ. ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ, ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ. ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು, ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು. ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು, ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು. ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ ಇಲ್ಲಣ್ಣ, ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ ಇಲ್ಲಣ್ಣ. ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ, ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ. ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ, ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ. देखून आमी आयकलां तें उतर कितें उपकार तो सगळो संवसार जिखून तुजो आत्मो तुवें होगडायलो तर. आज संवसाराक आयिल्ले सकट खंय गेल्यात? आमचे पयले आयिल्ले आसात गे, गेल्यात. तांचो उगडास कोणाक आसा गे? येताना कितें व्हरून गेल्यात गे? कितें सोरूंक जायना. एक तर सण वसाचे आनी कोणाक दिवन वसाचे. एक उरचें तसलें आमी जडया. सदां काळ हांगा संवसार आमच्या उपरांत कोण आसा तांकांय गरजेक पडचें कितें आसा, तांच्या आत्म्या बाच्यावे जोडचें कितें आसा तें आमी जोडून तें तांकां दिवन या. जेजू पळय आमकां दिवन गेला तें सगळें. जेजून आमकां हो संवसार दिवंक ना, सर्ग दिला. जेजून आमकां खावंक जेवंक दिवना, सर्गी सवंडो दिला. जेजून आमकां ह्या संवसारांत रावळां दिवंक नात, बदलाक बापाच्या घरांत तुजे खातीर कुडां तयार केल्यात म्हणून सांगून गेला. जेजू संवसारांत आसतना तसो म्हणून हांव संवसारांत आसा वय पूण हांव ह्या संवसाराचो न्हय म्हणून सांगून गेला. आपल्या शिसां पासून ती तो मागून गेला. संवसारांत ते आसा तर तांकां संवसारांतल्या काड म्हणून हांव मागिना, संवसारांत आसता पर्यंत तूं तांकां राख म्हणून हांव मागता म्हणून आपल्या शिसां पासून मागून गेला. आनी आपल्या शिसांक धाडटानाय तुमी वेताना पयना बुतीस जावं पोतेंच जावं वानून जावन मोचे जावन व्हरनाकात म्हणून सांगून गेला. खंयच्या घरांत तुमी वेता थंयसर तुमी रावात आनी वाडलेलें जेवा म्हणून सांगून गेला. तेन्ना सबा रितीन आमी पाल्याची कंत करून बसल्या. कितें गावचें, कितें जेवचें, कितें न्हेसचें, कितें पांगोवचें, कशें हांवें माजा मारचें, मस्तें जियोवचें. हें संवसारी लोकांक न्ही, तुका आनी म्हाका आमकां. देखून आज तुवें आनी हांवें आमी 40 दीस त्या अरण्यात आसलो जाल्यार जेजू खायनासतना पियेनासतना उपास करून आसलो जाल्यार भुकेल्लो वय जाल्यार तानेल्लो वय जाल्यार कुडीच्या भुकेक तो लाबदून रावोंक ना. कुडीची थान बागोवंक ताणें पळोवंक ना. बदलाक तुका आनी म्हाका आमकां तो सांगून गेला, मनीस जियेता उंड्या वरवीं न्ही, बगार देवाच्या तोंडांत ताणें येवच्या हर एका उतरां वरवीं म्हणून आमकां ताणें रुजू करून गेला. म्हळ्यार कितें, देवाचें उतार आमकां मेळटा आसतना आमकां ही कुडीची भूक कितें म्हणलें, ह्या तान कितें म्हणलें. आमी कुडी फाटल्यान वचना, आमी आत्म्या फाटल्यान वता. ददोशी करच्या आत्म्याक आमी तान येता, वाशेता, भुकेता, लालेता, अत्रेकता. देखून परत आज आमी एक निर्णय घेवया. हो संवसार म्हाका नाका, संवसाराची आस्त बदिकी म्हाका नाका, दूड भांगारी म्हाका नाका, नांव पदवी कितें अधिकार सन्मान अभिमान आनी कितें जेले म्हाका नाकात.
बदला कालतेपणी भक्तीपणी विश्वासपणी देवाक वळख घालून जायची, ताजो मोग केल्लो जायचे, ताची सेवा केल्ली जायची आनी हेरांक ताची वळख हांवें दिल्ली जायची. हातूंच आसा तुका आनी म्हाका आमकां तृप्ती आनी संतुश्टी. त्याच खातीर ह्या संवसाराचो आमी त्याग करया आनी त्या सैतानाक आमी पाठ करया, देवाक आमी लागीं सरया आनी सर्गींचेर आमची दिश्ट दवरून जिवंक आमी करपा मागया आनी गावया.
मातय सर्गीच्या बापातय सासनाच्या जिविता मुखारसा सासनाच्या जीविता मुखार सासनाच्या जिविता मुखारसा सासनाच्या जिविता मुखारसा आमच्या गरजां खातीर आमी मागोवंक वेता कितें आमकां देवातान पयस करता जेजूतान पयस करता सततान पयस करता ते सकट आतां आमी ह्या दिसा हांगासरजीच्या पांयां तळा पयस करूंक आसा आनी आमचें जिवीत सम्याक समर्पूंक आसा ताच्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर आमकांच आमी भेटोवंक आसा ताणें दिल्ल्या देणे आमकां ताची सेवा करूंक आसा ताणें केल्ल्या उपकारा खातीर आमी ताका अर्घां दिवंक आसा इदोळ आमकां राखून सांबाळलेल्या खातीर ताजो उपकार आमी बावडूंक आसा महात्म्य ह्या घडयेंत निमानो श्वास पर्यंत आस्त खऱ्या निजा देवाक आमी विश्वास रावोंक आसा देखून ज्यो गरजो ह्या घडये जेजू म्हज्या उगडासा काडटा ह्या सर गरजां खातीर मागता आसतना आमच्या हर एकल्याचें समर्पण जावन दी ताज्या कुशेक ताज्या योजनाक ताज्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर आमकांच आमी भेटोवन दिवया आनी गावया गीत हांव समर्पिता हांव समर्पिता सर्वस्माकं सर्वंगारा हांव समर्पिता ह्या घडये सकट तुमी दोळे दांपून उबे रावात कोण हांव सांगता ती मात न्ही सगळी कोण ह्या संवसाराक आशेल्यांत संवसाराच्या वस्तूंक चिटकाल्यांत संवसाराच्या दुडवाक ग्रेसखोयेक खानाक ह्या जेवणाक न्हेसनाक ह्या कितें तुमी तुमच्या ह्या कुडीच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन पळयतात तें आशेतात तसली आशा तुमकां कोणाक आसा त्या आशेतावन त्या वडणेतावन त्या वय ताळण्यातावन तुमकां भायर येवंक कस जाता म्हूण कोणा भोगता ती मात्र उबी रावात संवसाराक आशिल्ली दुडवाक आशिल्ली ग्रेसकायाक आशिल्ली तुमकां कळीत आसा कोणी पळयता म्हणली भिरांत नाका पण आज सोम्याक आमी संपूर्ण तरान समर्पीत जायचे वय सोम्या हो संवसार म्हाका नाका ग्रेसकाय म्हाका नाका दुडू म्हाका नाका भांगार म्हाका नाका ह्या संवसाराची खंयची इस्त आस्त ह्या म्हाका जागो म्हाका नाका म्हाका तूं जाय सोम्या तुजें राज जाय सोम्या म्हाका मान महिमा सन्मान म्हाका नाका हय म्हाका तूं जाय सोम्या तुज्या सांगात रावल्ल्यान जायचे तुजो मोग केल्लो जायचे तुजो हांवें उपकार बावडलो जायचे तुजी हांवें सेवा केल्ली जायचे म्हूण कोण खुशी व्हरतात ती उबी रावात ह्या घडये कृपा जोडूंक आदार जोडूंक आशिर्वाद जोडूंक सर्गीन थावन वय बापा ही सर भुरगीं तुका समर्पीत जाता तुज्या माना खातीर ती समर्पीत जातात तुज्या राजा खातीर ती समर्पीत जाता वय सोम्या तुज्या सांगात रावंक ती खुशी व्हरतात तुज्या मोगान जिवंक ती खुशी व्हरतात तुज्या उजवाडान ती सोलोंक खुशी व्हरतात ह्या भुरग्यांक तुज्या सक्तेन भर कृपेन भर ध्यान्यान भर जानवायन भर सोम्या वय तांचे अस्कत काय तूं पयस कर ह्या घडये आनी तकलेच्या माथ्या पांयाच्या थळा पर्यंत तुज्या त्या दैवीक शक्तीन तूं तांकां भर आनी कितें ताका वय कितें तांकां तुज्या तान पयस करता ती आशा जावन दी वडण्यो जावन दी हो संवसार जावन दी संवसाराची खंयची वस्तू जावन दी जागो जावन दी मनीस जावन दी इश्ट जावन दी ह्या ग्रेसकाय जावन दी दुडू जावन दी कितेंय जावन दी ह्या भुरग्यांक तुज्या तावन कितें विंगड करता पयस करता ते सक्कड ह्या घडये ह्या भुरग्यांक तावन तूं खाण उडय आनी आज तावन सगळ्या काळजान मनान सकता आत्म्यान तुजो मोग करूंक तुजी कृपा आदर आशिर्वाद ह्या सर तुज्या भुरग्यांक धी म्हणून आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन हांव समर्पिता हांव समर्पिता सर्वस्माकं सर्वंगारा हांव समर्पिता सगळीं बसात येदोळ पर्यंत जावं पर आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन आमी पळोवन आमी वय सतमान धरले पूण आज आमकां वय दोळ्यांच्या दिश्टीन न्ही भावार्थाच्या दिश्टीन आमी वय देवाक वळखूंक पळयता तर ह्या देवाच्या उतार सत म्हूण मानून घेवंक आमी खुशी व्हरता तर वय भावार्थाच्या देण्या खातीर कोणा तें भावार्थ म्हणून आसा देवाच्या उतरांचेर कोणाचो भावार्थ सडेल जाला अस्कत जाला ती उबी रावात ह्या घडये वय म्हजो भावार्थ घट कर सुम्या म्हणून कोण खुशी व्हरतात मागोंक भावार्थाच्या देण्या खातीर
असलें सगळें होगडावन तुजो भावार्थ तुवें होगडावंक नाय तर तुवें कितेंच कांयच होगडावंक नाय देखून तो भावार्थ देखून जेजू म्हळ्यार शाश्वतीतलो भावार्थ तुमकां आसा तर वय तूं तिच्या रुखाक वचून दर्यान पड म्हळ्यार तो खंडीत पडटलो म्हणून सांगलां जेजू तो भावार्थ तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसलो भावार्थ वाडत जाय चडत जाय दिसान दीस त्या भावार्थाक आमी साक्ष जायची देखून कोणाक त्या भावार्थाचें ध्येन वय संदेश आयकल्यावर आमचो भावार्थ तीर जाता घट जाता वाडटा आनी सडटा म्हणा देखून तो संदेश आयकूंक चड आनी चड थान भूक कोणाक आसा जायचे उबे रावात ह्या घडये त्या वरीन तुमचो भावार्थ वाडटलो आनी सडटलो आनी त्या भावार्था वरवीं न्ही तुमच्या कुडीच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन बघत भावार्थाच्या दिश्टीन तुमी वय ह्या फुडां अजापां विजमित हसरिया तुमच्या जिवितांत जाल्लें बरेंपण तुमी पळोवंक शकतल्यात त्या देण्या खातीर आतां आमी मागोंक वेता बापा तुका खरें एका निजा देवाक जो आसा तसो हांव म्हणल्याक सर्गा सिंहासनाचेर वय तुज्या महिमेंत तूं बसून आसाय वय देवदूत मात्र रक्षक दूत सराफिमो चेरुबिमो सकड वय संताभोग थंयसर तुजी सेवा करून आसा स्तुती करून आसात तुका मान महिमा दिवन आसात बापा देखून ह्या घडये त्याच भावार्थान सतान आनी आत्म्यान हांगासर तुका वळखून तुज्या पुता जेजूच्या एकवटांत रावन पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन आनी प्रेरणान तुज्या उतरां वरवीं आनीक चड आनी चड आमचो भावार्थ वाडय आनी चडय त्या भावार्था वरवीं तुका महिमा जावचें बरी वय तुजी स्तुती जावचें बरी तुजी सेवा सगळ्या काळजान मनान शक्तीन आत्म्यान करचें बरी आज आमचो हर एकलो उबे रावन कोण उबे रावल्यान बापा त्या भावार्थाच्या ध्येना खातीर हर एकलो भावार्थ वाडय आनी चडय त्याच भावार्थान तुका उलो मारूंक त्याच भावार्थान तुजी सेवा करूंक त्याच भावार्थान तुका परगट करूंक ह्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या दैवीक कृपेन तूं भर म्हणून मागता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन हांव समर्पिता हांव समर्पिता सर्व स्वाहा सोडून मारा हांव समर्पिता सगळीं बसात आज आमी आयकलें देवाचें उतर जेस्सेच्या 8 जाणां भुरग्यां पैकी निमाण्याक दाविदाक विंचलो देवान वय आनी सामुएलाक धाडून ताका मागलो अभिषेक केलो आनी पवित्र आत्मा ताजे देवान आयलो आनी सदांच ताजे सवें रावलो म्हणून आमी आयकलें तसो पवित्र आत्मा तुमचे सवें सदांच रावाजे तर त्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर कोण आशेतात ह्या घडये उबे रावा तो पवित्र आत्मा तुमकां मेळ्ळो तर सर्गीचें राजच तुमकां मेळ्ळें वय ध्येन तुमकां मेळ्ळें सर्वस्व तुमकां मेळ्ळें सखट तुमकां मेळ्ळें देखून एकलो बापय पूत मासली पूत तांती मागास जाल्यार रिच्छ दिता गी मासली मागास जाल्यार जीव दाळ दिता गी ना तरी सर्गीचो बाप ताका विचारतल्यांक ताजे लागीं मागतल्यांक पवित्र आत्मा दिना जायत गी म्हणटा देवाचें उतर त्या पवित्र आत्म्या खातीर आमी मागोंक वेता पवित्र आत्मा तें वय बापान बसयलेलें तेणें ती सर्गींत हांव देंवन येवची ती सकत वय ती सकत आपोस्तलांनी जोडली देखून ते जाले साक्ष सगळ्या संवसारार त्या सताक म्हणजे जेजू क्रिस्ताक त्या देण्या खातीर ह्या घडी आमी मागता आसतना वय तें देणें पुकाट्याक न्हय हें देणें हांव जोडूंक कुशी व्हरता बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या महिमे खातीर माना खातीर राजा खातीर सुवार्ता परगट करचे खातीर आनी जेजूक साक्ष जावन जियोवच्या खातीर हें देणें हांव मागता म्हणून त्या उद्देशान तुमी मागता जाल्यार खंडीत तें मेळटलें कित्याक जेजू मोखतल्यांक ताजे उपादेश पाळटल्यांक ताणें तें बसयलां हांव म्हज्या बापा लागीं मागतलो एक मजतदार तो तुमकां दितलो तो तुमचे सवें सदां काळ रावतलो संवसार ताका वळखना तुमी ताका वळखतात कित्याक तुमचे सवें सदां काळ तो रावतलो म्हणलें जेजून त्याच पवित्र आत्म्याच्या खातीर आतां आमी मागोंक वेता बापा तुवें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखार आमकां बसयलां ताज्या नांवान आमी कितें मागता तुज्या पुतान सांगलां तें बाप तुमकां दितलो म्हणा देखून ह्या घडये ह्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या समोर उबे रावल्ल्यांक तुज्या पवित्र आत्म्यान भर बापा पवित्र आत्म्याच्या ध्येन्यांनी भर पवित्र आत्म्याच्या फळांनी भर पवित्र आत्म्याची कृपा तूं तांकां दी पवित्र आत्म्याची सकत तूं तांकां दी तसो पवित्र आत्मा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचेर जॉर्दान न्हंयत देंवन आयलो वय आकाश उक्तो जावन त्या पारव्या रुपांत देंवन आयलो आनी ताचे सवें रावलो आनी त्या दिसा तावन निमानो श्वास पर्यंत त्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान ह्या संवसारांत जीवन आसतना तुज्या पुतान सर्गीचें राज कितें म्हणलें आमकां कळीत केलें ती सुवार्थ परगट केली सगळ्यांक ताणें वय अजापान म्हणल्या बरी खूण केलें आनी सर फातक्यांक ताणें वय जिविताची वाट दाखयली आज तसो पवित्र आत्मा आमचें तें देवून येवन दी बापा ह्या तुज्या भुरग्यांक त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन कृपेन ध्येन्यांनी तूं भर आनी त्या ध्येन्या वरवीं वय संवसाराच्या पोंतांत पोंत पर्यंत जुदेयांत मात्र न्ही जेरुसलेमांत मात्र न्ही आमच्या ह्या परिसरांत मात्र न्ही ह्या राज्यांत मात्र न्ही सगळ्या देशांत मात्र न्ही वय ह्या भुरग्यांक मारिपा सगळ्या संवसारार तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन आनी कृपेन प्रेरणान तुजें उतार सताचें उतार परगट जावन ही सर भुरगीं तुका तुज्या राजाक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक साक्ष
सारख जावन जिवंक त्या पवित्र आत्म्याचे धेने हांकां सर्वांक तूं फावो कर म्हणून मागता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. हांव समर्पिता हांव समर्पिता सगळो स्मार्ता सोडवणारा हांव समर्पिता. सगळे बसात. सुटकेची रेतीर केल्ली कोण सगळीं हांगा आसात ह्या घडये उबे रावात. तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर ह्या फुडां ह्या घडयेंत सैतानाची खंयचीच सकत खंयच्याच रितीन काम करिनासता. तुमकां तुमच्या सगळ्या कुटुंबाक तुमच्या घरांत जेतल्या हर एकल्याक घरा भोंवतणी आसल्या त्या जाग्याक तुमी घरच्या वावराक तुमी घरच्या पैनाक तुमी खावच्या खाणाक तुमी पिवच्या उदकाक वय तुमी कोणाक मेळोंक येतात थंयसर वय संपूर्ण भद्रते तुमच्या कुडीक मती काळजाक आत्म्याक देव फाव करून दी म्हणून आतां आमी मागोंक वेता. संपूर्ण संरक्षण तुमच्या कुडीक जिवाक आनी आत्म्याक वय बापा तुजें उतार तांणी आयकलां. ह्या दुस्माना विशयान सारकें तांकां कळीत जालां. हर एक उतार तांणी मानून घेतलां. तांचो दुस्मान वैरी कोण म्हणलें तुवें तांकां दाखोवन दिलां. देखून आज जॉबाच्या भोंवतणी घाल्ली तीच वय तुज्या समोर तुजें उतार आयकून तुज्या आनी आमच्या दुस्मानाक त्या सैतानाक देंवसाराक वैरीक सर्पाक जना जाल्या ह्या तुज्या भुरग्यांक आनी ताच्या कुटुंबाच्या सान्यांक तूं राखून व्हर सांबाळून व्हर. तांच्या भोंवतणी तांच्या घरा भोंवतणी तांच्या जाग्या भोंवतणी एक वय घाल बापा. आनी भायर भितर येतना पैनार आसतना वावर करतना काम करता तांच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक दाव्याक रावन तुजे रक्षक दूत तांची राखण करूंक तूं धाड बापा. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या आमले रगत तांच्या तकलेच्या माथ्यात पांयच्या तळापर्यंत तूं शेने बापा. मात्र न्ही तें तावन कितें तुज्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर करूंक येता ती सर तांची कामां सुफळ कर बापा. ह्या सर तुज्या भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हणून आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. हांव समर्पिता हांव समर्पिता सगळो स्मार्ता सोडवणारा हांव समर्पिता. उबे रावले सगळीं बसात. आमी आयकलें आज देवाचें उतार आदीं तुमी काळोख जावन आसल्यात म्हणून. आतां ही कोणाक खंयच्या रितीन खंयचो काळोख दोसता तुमकां कळीत जालां तर त्या वरवीं तुमकां पिडा त्या वरवीं तुमकां शांती ना समाधान ना घरांत एकवट ना मोग ना मायपास ना तुमी आळशी जाल्यात खंयचें काम सुफळ जायना खंयचोय काळोख तुमच्या भोंवारी आसा म्हूण तुमकां बघता या तुमच्या थंय आसा म्हूण तुमकां बघता मनांत शांती ना समाधान ना काळजांत एका तरेचे वय धडधडे भिरांत कावजे न्ही ह्या तुमच्या घरा भितर भोंवतणी ह्या तुमच्या वयवाटांत बिझनसांत या तुमी करच्या कामांत खंयची दोस आसा म्हूण तुमकां कळीत आसा जाल्यार ती काळोखाची सकत कोणाक तशें बघता ह्या कडेन उबे रावा. उजवाड जावन जेजू येतलो आनी तो काळोख धांवडयतलो कोणाक तो काळोख खंयच्या रितीन दोसता वय नाटगो देंवसार म्हणटा आमी ताळण्या रुपारगी आशे रुपारगी वडण्या रुपारगी ह्या खाना रुपारगी जेवणा रुपारगी ह्या इश्टां रुपारगी आळसाय रुपारगी ह्या खंयच्या रुपार तो तुमकां दोसता म्हूण तुमकां बघता ह्या भायर भितर येतना वय तुमकां धैर्य ना गी हें भियेतात गी ह्या कोणी नातल्या वेळार एकसुरपण तुमकां दोसता गी खंयच्या रितीन खंयचोय तुमकां काळोख दोसता तर ह्या घडये रेतीर केल्ल्यांक मात्र न्ही आनी कोण हांगासर आज हजर आसात कोणाक खंयच्या तराचो काळोख दोसता ह्या घडये उबे रावात वय जेजून म्हणा हांव असो उजवाड ज्या उजवाडान जियेतल्यांक भिरांत ना तसो उजवाड घेवन आमी खंयसरी वचूंक शकता म्हणा जेजून वय तुमचो उजवाड वय सगळ्यांक फर्ज जोडले दी म्हणा देखून दिवटोन येता दवरा म्हणा न्ही कटल्या पोंदा देखून आज तावन तुमच्या भावट तसो उजवाड स्वताचो उजवाड मोगाचो उजवाड जिविताचो उजवाड देवाच्या उतरांतलो उजवाड वय बाप उजवाड पूत उजवाड पवित्र आत्मा उजवाड वो उजवाड दैवीक उजवाड तुमच्या थंय येवन रावून दी आनी सतचो खाळोक तुमच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक आसलो मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत आसलो चिंतनांत उतरांत भोगनांत आसलो खंयसर तुमी वेतात त्या जाग्यार आसलो ह्या खंयच्या तुमच्या दुस्माना मुखांतर येवन तुमकां दोस्ताचो आसलो काळोक ह्या घडये उजवाड म्हणल्यार जेजूच्या नांवान हांव फरमायता तुमच्या तंतो निकाळून वचून जेच्या पांया तळा पडोवन दी आनी ताचो दैवीक उजवाड दैवीक परजळ ह्या घडये तुमच्या सर्वांचेर उबे रावल्या हर एकल्याचे परस जळोवन दी म्हणून हांव मागता जेजूच्या त्या नांवान आमेन. हांव समर्पिता हांव
उबे रावली सगळीं बसात कुटुंबांत खंयसर तुमकां भोगता मागणें उणें जालां वय भुरगीं देवातान पयस सरल्यांत देवाचे उतार वासिनात ह्या मागण्यांत तितली वय इच्छा ह्या बिरूस दाखयनात तशीं तुमची कुटुंबां आसत जाल्यार तुमच्या भुरग्यां खातीर देवातान पयस गेल्ल्या भुरग्यां खातीर देवाक वळख नासलेल्या भुरग्यां खातीर देव भिरांत नासलेल्या भुरग्यां खातीर तुमच्या भुरग्यांनी येदोळ मागलें फावाना आमी तुमकां भोगता जाल्यार उबे रावा त्यांनी इतलें केल्लें फावाना आनी कित्यानी चड आनी चड देवाक वळखा जाय लागीं येसय संपूर्ण तरां देवस्थानांनी मोग करी जाय म्हणून तुमकां भोगता जाल्यार उबे रावा नाजाल्यार तुमची भुरगीं तितल्यार रावतलीं आनी लागीं येवची नात देखून ह्या घडये आमी जेजू लागीं हेंच मागचें सोमिया म्हजे वनी चड भावाट म्हजे वनी चड मोग म्हज्या भुरग्यांत तूं उपजासो कर वय तुजी वळख तांकां चड दी तुजी कृपा तूं तांकां चड दी तुज्या उतरांची जाणवाय तूं तांकां चड दी ह्या सर भुरग्यांक तुज्या सेवेन तूं सुटसुटीत कर ह्या कोट्या संवसारांतल्यान तांकां पयस दवर कोट्या इश्टागतींत तांकां पयस दवर आळसांत तांकां पयस दवर ह्या मतीन कितें नानांत चिंतना तांकां दसता त्या चिंतना तांकां तूं पयस दवर संवसाराच्या खाणा जेवणाक ती आशेलां जाल्यार त्या तांच्या तांकां पयस दवर तुमी अशें मागोवंक जाय तुमच्या भुरग्यां पासून आसली ती शुद्ध आसा सारकीं आसात म्हूण चिंतून आमी बसल्यार तितल्याच रावतलीं तटास्त जावन देखून बापा तुका वय कळीत आसा उबे रावले आसत तुज्या भुरग्यांचे कुटाम तूं जाणाय तांच्या भुरग्यांक तूं वळखताय खंयसर आसात कितें करतात म्हळ्यार तुका कळीत आसा खंयचे खाळोकाचे सकत तांकां दसता म्हळ्यार तुका कळीत आसा खंयचे इश्टागतीन ती आसात म्हळ्यार तुका कळीत आसा आमी आमच्या कुडीच्या दोळ्यान कितलेंय पळयल्यार सारकें सोमा आसा म्हळ्यार सोमा ना म्हळ्यार तुका कळीत आसा बापा तांची चिंतना कितें तांची उतरां कितें तांची बोंगणां कितें ह्या ती कितें आशेतात ह्या संवसारांत कितें जावं कशी व्हरतात बापा तें सगळें तुका कळीत आसा देखून तुजी खुशी ह्या भुरग्यांत ह्या आवय बापाच्या भुरग्यांत तुजी खुशी कितें म्हळ्यार कळीत कर बापा तुज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर तांणी जिवच्या खातीर तुजो वर्तो मोग करच्या खातीर सगळ्या काळजा मना सक्तेन आत्म्या तुका खऱ्या निजा देवाक वळखून तुजे सशी येवच्या खातीर उबे रावून आसलेल्या सर आवय बापाच्या सर भुरग्यांक ह्या सगळी आपड आनी तांकां भावार्थाची दिश्ट दी आत्मीक तांकां दिश्ट दी आनी आत्मीक जिणेन सदांच तूं तांकां राखून सांबाळून व्हर म्हणून बापा आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. उबे रावलीं सगळीं बसात कोण शिकचीं भुरगीं आसात ह्या दिसांनी परीक्षा बरोवन आसात तीं भुरगीं हांगानात पूण तांच्या आवय बापाय हांगा आसत जाल्यार तुमी उबे रावात कोण शिकचीं भुरगीं आसा तुमच्या कुटुंबांत कोणाची परीक्षा जावन आसा आनी जावंक आसा तीं उबे रावात ह्या घडये तांचे खातीर प्रत्येक तरान आमी मागोवंक वेता वरती भिरांत त्या भुरग्यांक आसा परीक्षा बरोवची वरती भिरांत तांकां आसा शिकतना उडा सुरात घे म्हणली वरती भिरांत तांकां आसा हांव बरें करून बरोवन बरें मार्क्स हाडीन घे म्हणली देखून त्या शिकच्या भुरग्यां खातीर आनी कोणाची परीक्षा जावंक आसा तांचे खातीर कोण परीक्षा बरोवन आसात तांचे खातीर आतां आमी मागोवंक वेता बापा सर देण्याच्या दातार सगळी जानवाय तुज्या तावन ती येता आनी तुज्या सवेन ती आसा शिकच्या सर भुरग्यांक तुज्या त्या सर्गीच्या जानवायन तूं भर उगडासाची सकत तूं तांकां दी कितें ती शिकल्यांत तांच्या उडासा काड कितें ती सवालां बरें करून वाचून ताका सारकी जाप तांच्या मतीन तूं तांकां पयलें कळीत कर उपरांत बरें येताना तांच्या हाताक तूं बळ दी बापा सारकें सुडाळ स्पश्ट वय ती दितल्यांक हर एकल्या खातीर स्पश्ट खंयच्या रितीन तांणी बरोवंक तूं तांकां तांच्या हाताक बळ दी प्रत्येक तरां तुका वळखल्या तुज्या भुरग्यांक वय तांणी आशिर्वाद जोडीचे आनी तुका वळखनातलें भुरगीं ह्या तुज्या भुरग्यां मुखार तांणी लजेक पडास त्या भाशेन ह्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत कर तांणी हांगा येवंक त्या उपरांत तुवेंच तांकां धैर्य दिलाय म्हणलें बळ दिलाय म्हणलें जानवाय दिल्या म्हणलें तीवर उमेद दिलाय म्हणलें मात न्ही परीक्षा बरें येतना तुवेंच तांचो हात धरून बरें येयला म्हणलें तांणी समजून घेवन हांगा येवन वय तुका साक्ष जायचे तुका महिमान दीस जाय आनी बऱ्यांतले बरे रिजल्ट तांणी घेवन
हांगासर तुजो उपकार बाळगूंक धांवन येजय. त्या खातीर तुज्या सर्गींच्या आशिर्वादांनी शिकच्या सर भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत कर आनी तांच्या हर एका परिक्षेंत तांणी बऱ्या तरान बरोवंक वय तुजी कृपा तूं तांकां लाभय म्हणून मागता हांव तुज्या पुता जेजूच्या नांवान. आमेन. हांव समर्पिता, हांव समर्पिता, सगळो स्वार्थ सोडून मारा, हांव समर्पिता. सगळीं बसात कोण दीस पडतो ग्रास जोडचे खातीर गांवांत वावर करून आसात, परगांवांत वावर करून आसात. वय तांचे खातीर कोणी हांगा घरचीं आसात तर उबे रावात. वय हांगा गांवांत काम करून आसात, कुलीचें काम घे, ऑफिसांत काम घे, नर्स जावन काम घे, या आनी काय टेक्निशियन जावन काम घे, इलेक्ट्रिशियन जावन काम घे, या तुमच्या कुटुंबाचे कोणी आसात वय लोन फारीक करच्या खातीर परगांवाक गेल्यांत. आतां झुजाचें मोड उठलां सगळ्यान. वय तांच्या सुरक्षते खातीर आमी मागोवंक वेता. खंयसर आसल्यार सोम्यान तांकां राखून व्हरचें, सांबाळून व्हरचें आनी तांकां बऱ्या भशेन वय तांकां हांगा साद जाल्यार तुमची परिस्थिती बिगाडटना हांगा साद जाल्यार सुरक्षीतपणान तांकां आमच्या घरांक हाडपा वयसय म्हणून आतां आमी मागोवंक वेता. तुमची भुरगीं परगांवांत काम करना आसा जाल्यार, ह्या गांवांत ती कोणी काम करना आसा जाल्यार हांगा ती काम करची. आज रजा काण हांगासर आयल्या जाल्यार तुमी उबे रावात. तुमी करच्या हर एका कामाचेर आतां आमी देवाचो आदर आशिर्वाद करपा मागोवंक वेता. वय बापा तुवें आमच्या हाता पांयांक बावळ दिलाय, आमच्या 10 बोटांनी झरयचे 5 बोटांनी आमी जेविचे म्हणून तुवेंच आमचेर आशिर्वाद घालाय. वावर करचे खातीर गेल्यान तुजीं भुरगीं, कुटुंबाचो पोस करचे खातीर गेल्यान तुजीं भुरगीं, महात्मे थंयसर कश्टां सांपडल्यान तर त्या झुजाच्या मोडा वरवीं त्या परिस्थितींत ती आसा जाल्यार तूं जाणाय बापा कोण कश्ट जाता म्हणून हांगा उबे रावन तांचे खातीर मागून आसा. तांचे आवय बापाय, भाव भयणी, सैरी दैरी वय बापा तांचो आमी उडास काडटा आनी तुका उलो मारता. वय तांच्या भोंवतणी तूं वंय घाल बापा, वय रक्षणाची वंय, संरक्षणाची वंय तांच्या कुडीक जावं दे, जिवाक जावं दे, मतीक जावं दे, तांच्या आत्म्याक जावं दे, कांयच बादाक जायनाशें. कसलें बेरांत कावजेन आकान तांकां दोशीनाशें, तांच्या कुडीक कसलेच घाई जायनाशें, खंयचोच दुस्मान तांकां दोशीनाशें, कोणी अन्नाडी अन्याय तांकां करन तांणी जोडून लुटिनाशें. वय बापा परगांवांत वावर करतल्या सर भुरग्यांचे तुजो आशिर्वाद घाल, तांकां तूं राखण सांबाळ. तशेंच हांगासर गांवांत ती कोण दीस पडतो ग्रास जोडून आसात तांच्या वावराचेर वय तुजो आशिर्वाद घाल. तांणी करच्या हर एका कामाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हांगा उबे रावन कोण आसात तांच्या घरांनी तांणी कितें कृशी केल्या त्या कृशीचेर तुजो आशिर्वाद घाल. त्या कृशी खातीर आमी वय वापरच्या त्या उदकाचेर बांयांचेर तूं आशिर्वाद घाल. वय त्या बेळ्याचेर तूं आशिर्वाद घाल. कसली कृशी तांणी केल्या त्या सर तरेच्या कृशीचेर तुजो आशिर्वाद मागता आसतना बऱ्यांतलें बरें फळ तूं तांकां दी सोम्या. महात्मे तांच्या हाताच्या वावराचें फळ तांकांच तूं खावंक दी. न्ही खंयच्या मनजातीक ना रान मनजातीक मांकडांक या आनी खंयच्याय वय दुसऱ्या खंयच्या क्रिमी किटांक न्हय बापा, पूण ह्या सर तुज्या भुरग्यांचो आतांचो वावर वय तांकां तूं मेळासो कर आनी तांचो दिसपडतो ग्रास तांणी जोडीसो कर. ह्या दिसांत आनी ह्या घडयेंत तांकां कांयच कितेंच उणें जायना जावं न्ही. तांणी दादोशी जावन आसच्या खातीर आनी चड आनी चड तुका वळखून तुजो आदार आशिल्लो कृपा जोडून तांणी जिवच्या खातीर ह्या भुरग्यांच्या तांच्या वावराच्या आनी कोणा खातीर ती मागून आसात सर्वांच्या सर खामाचेर वावराचेर तुजो आशिर्वाद आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान. आमेन. हांव समर्पिता, हांव समर्पिता, सगळो स्वार्थ सोडून मारा, हांव समर्पिता. सगळीं बसात. हांगासर कोण ह्या दैवीक मिसावांत वांटेली जाल्यार 7th आसात देवाचें उतर दितलीं, देवाचें उतर वाचतलीं, गायन करतलीं, संगीत खेळटलीं. आनी कोणाक गायन करूंक खुशी आसा तीं, या कोणाक संगीत खेळूंक खुशी आसा तीं महात्मे हांगा वॉलेंटियर्स जावन वावर करतलीं. हांगासर विनोवन एक येवची भाव भयणी मात्र हांगासर सगळ्यांक आयिल्ल्या सगळ्यांक भायर सगळें सुदारसन कुजनान जावं दे, भायर भितर जावं दे, आमकां वेळार सारकें सगळें तयार करून दिवची भाव भयणी सर्वांचेर आतां आमी आशिर्वाद मागोवंक वेता. कित्याक तांणी केल्ल्या वावरा वरवीं, तांणी केल्ल्या सेवे वरवीं हांगा येतल्या हर एकल्याक आमकां आज देवान आशिर्वादीत केला. देखून
ताजो आशिर्वाद सेवेंत असल्या सर्वांचेर देवोन दी म्हणून आतां आमी मागोंक वेता. वय बापा ह्या तुज्या भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी की चड आनी चड तुजे उतार प्रगट करतल्यांक जानवायन तूं भर. वय तुजें गायन करतल्यांक तांचे ताळे तूं मदर कर. संगीत खेळटल्यांक तुका मानवाचें संगीत खेळोंक तूं तांच्या हातांक बळ दी. हांगासर वाचतल्यांक बऱ्यांतलो बरो थाळो दिवन वय घणघणीत थाळ्यान वर्त भावार्थान उर्भेन तुज्या मना खातीर महिमे खातीर वाचूंक तूं तांकां आदार दी, आशिर्वाद दी. हांगा सेवा करतल्या वय स्वयं सेवकांक आनी की चड आनी चड वेळार हांगा येवंक आनी वेळार हांगासर येवन तांची सेवा दिवंक. तशें विनवणी करतल्यांक आनी की धैर्यान उबे रावन सुटसुटीत उतरांनी ती विनवणी करूंक. तशेंच भायर वावर करनासल्या सर भावांक आनी की तांच्या आतापांक तूं बळ दी, बरी भलायकी कुडीची दी. आनी की चड आनी चड तांकां वय तांणी केल्ल्या कामा वरवीं वय हांगा येतल्यांक जायतो आदार मात्रणी तांच्या हर एका गरजान ते पावतात म्हणलो तो संतोष उल्हास तूं तांकां दी. आनी त्या वरवीं आमी करची सेवा मातनी मिसांव तूं आनी की तुज्या आशिर्वादांनी भर. आनी कोण आमच्या ह्या मिसांवा खातीर उदार म्हणून सुखान आसतना म्हयन्याच्या पयल्या हप्त्यांतच वय उदारपणी दशमांश म्हणून तुज्या माना खातीर महिमे खातीर ह्या सेवे खातीर दान आसात तांचेर, तांच्या कुटुंबाचेर, तांच्या आवय बापायचेर, भाव भयणांचेर, बायले भुरग्यांचेर, तांच्या खामाचेर, तांच्या वावराचेर, तांच्या खाना जेवणाचेर, तांच्या हर एक गरजांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. हांव समर्पिता, हांव समर्पिता, सगळो म्हाका सोडून मारा. हांव समर्पिता. सगळीं बसात. आतां कोण हांगासर पिडेस्त आसात तकलेच्या माथ्यांतल्यान पांयाच्या तळापर्यंत कुडीच्या भायल्या विसव्यांची भितरल्या विसव्यांची कसली पिडा आसा तुमकां कळीत आसा. खंयच्या पिडे खातीर कसले वखद तुमी घेतात म्हळ्यार तुमकां कळीत आसा. सबार काळटावन ती पिडा गुण जायना म्हूण कोणाक बगता. वखदा वरवीं कितले वखदां खान गेले आनी कितें गुण जावना म्हूण कोणाक बगता. मात न्ही खंयची पिडा तुमकां आसा म्हूण दुबाव आसा जाल्यार उबे रावा ह्या घडये. सर ताची पिडा ह्या घडये खाण आमी जेवच्या पांयां धरूंक वेता. वय भावार्थान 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 वय हांगासल्या हर एकल्या कुडीची संपूर्णकायची ती भलायकी जेजूच्या नांवान आमी जोडूंक वेता. खंयची पिडा आसा म्हळ्यार हांव नांवान उलो करिना. तकलेच्या माथ्यांतल्यान पांयाच्या तळा पर्यंत नानांत तराची पिडा हांगा येयल्या हर एकल्याक कूड आसल्या हर एकल्याक खंयचे ना खंयचे उणेपण खंडीत आसा. वय देखून सर ताची कुडीक संबंद जाली भायली भितरली कुडीच्या विसव्यांची हर एका विसव्याची सर ताची पिडा ह्या घडये जेजू तुमकां आपडून दी. तुमच्या भावार्था वरवीं संपूर्ण तरान सर तुमची पिडा वचून जेच्या पांयां पडोवन दी म्हणून हांव मागोवंक वेता. वय जेजू तुज्या घायां वरवीं तुवें आमकां वय गूण केलाय म्हूण तुजे उतार सांगता. ह्या सर तुज्या भुरग्यांचे सर ताची घाय तकलेच्या माथ्यांतल्यान पांयाच्या तळा पर्यंत कुडीच्या भायल्या विसव्यांची आनी भितरल्या विसव्यांची कसली पिडा तांकां दोसता. वय तांच्या कुडींत तांच्या मांसांत तांच्या हाडांत तांच्या रक्तांत तांच्या शिरांनी ह्या तांच्या तकले भितर तांच्या दोळ्यां भितर खाणा भितर ह्या ताळ्या भितर ह्या दांतांक संबंद जाल्ले ह्या खंयच्याय गांठीक संदांक संबंद जाल्ले ह्या तांच्या खंयच्याय कुडीच्या खंयच्याय विसव्याक संबंद जाल्ली कसली असकत काय तांकां आसा पिडा आसा तुका कळीत आसा बापा. तुज्या बद्दल जेजू क्रिस्ताच्या नांवान वैजांच्या वैजारायांच्या राया धन्याच्या धन्या तूं तांची बेरमोत फावान तांकां आपड. वय जेजू तुज्या अमूल्य रक्तान तूं तांकां तकलेच्या माथ्यांतल्यान तळापर्यंत तुका धुवन खाड समिया. मात न्ही कसली ती पिडा सबार काळतान वखदा वरवीं गुण जायनातली पिडा तुज्या उतरां वरवीं ह्या घडये ती गुण जावं दे. तुवें उतार धाडून तांकां बरें केलें म्हूण तुजे उतार सांगता. कीर्तन 107:20 तुज्या उतरां प्रमाणे जावं खंयचो आलो पालो तांकां गुण करूंक शकना. गुण करता ते तुजें उतारस म्हणटा वय जानवाच्या बुकांत वर्स 16 आनी 12 तुज्या उतरां प्रमाणे तांकां गुण जावं दी समिया. वय एकच उतार तूं उसार त्या शताधिपतीन म्हळें म्हजो साखर बरो जातलो म्हणून ह्याच एका उतरान ह्या सर तुज्या भुरग्यांची पिडा गुण जावं दी बापा. ह्याच घडये वय बापा खंयची ती पिडा जावन आसात म्हळ्यार कितेंच ना. वय तुका आसात म्हळ्यार कितेंच ना. देखून तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी मागता बापा. ह्या सर तुज्या भुरग्यांची सर ताची पिडा तूं ह्याच घडये खाण उडय आनी तांकां कुडीची मोतीची काळजाची आत्म्याची जिवाची आनी आत्म्याची संपूर्ण गायची बरी भलायकी तूं तांकां जोड दे म्हणून आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान. आमेन. हांव समर्पिता, हांव समर्पिता, सगळो म्हाका सोडून मारा. हांव समर्पिता. सगळीं बसात आतां निमाणे तुमच्या खासगी इराद्या खातीर. तुमी उबे रावयात. कोणाचें काजार जावचें आसा, कोणाच्या भुरग्यांच्या देण्या खातीर मागोवंक आसा, कोणाची जिणे सांगाती खातीर सांगातिनी खातीर तुमकां मागोवंक आसा, ह्या कोणाच्या खासगी इराद्या खातीर कोणी सांगिल्ल्या इराद्या खातीर मागोवंक आसा.
ह्या खंयचेय तुमचे उणेपण आसा, कितें तुमचे खासगी इरादे आसात, ह्या खंयचें तेसांव तुमी भरून घाल्लें आसा, त्या खातीर तुमी उबे रावयेत. कोणाक काम नासलेल्यांक काम जाय तर, भाड्याच्या घरां आसलेल्यांक तांचें घर ना, तांकां बेगीन वय तांच्या घराचें काम सुरू केलां तर बेगीन पोंता पावच्या खातीर, ह्या आदार नासलेल्यांक आदार लाभच्या खातीर, ह्या दिल्लें रीण फारीक पाटी मेळोंक ना बेगीन तें पाटी मेळच्या खातीर, दुस्मानान तुमच्या तान संपून तांकां पयस वेच्या खातीर, कोर्टींत असल्यो सर खेजीन पयस जावच्या खातीर, मात्र न्ही ह्या फुडें कोणेंच तुका म्हाका आमकां दोशी नाशें देवान तुका म्हाका आमकां सगळ्यांक राखच्या खातीर आमी मागोंक वता. वय बापा, विविध आमच्यो गरजो तुका कळीत आसात. ही सर भुरगीं तुज्या मुखार उबीं आसात. आमी उसाची गजनां आमच्या अंतस्करणांतली भोगनां तुका कळीत आसात. आमच्या मोतींतली चिंतना आमच्या देवनी मोतीन उपजोवच्या पयलें तुका समजतात. देखून ह्या सर भुरग्यांक तूं जाणाय वळखाताय. देखून तांच्यो सर गरजो तुका कळीत आसात. तीं तुका वळखता. देखून वय तुका ती परत न्हू मागोन आसात. बापा, ह्या भुरग्यांची तूं काकलूत कर, तांची बिरमत पाव. कित्या खातीर ती उबे रावल्यान, कितें ती मागोन आसात, तुवें म्हळें मागा खंडीत घेतल्यात म्हणून, वय सोदा मेळटलें म्हळाय, बड्या उक्तें जातालें म्हणून तुवें सांगलें बापा. देखून तुज्या उतरां प्रमाणे जावं आनी ह्या स तुज्या भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद ह्या घडये देवन येवं. आनी उपरांत तांणी तो आशिर्वाद घेतल्या उपरांत जोडिल्ल्या उपरांत मुखार येवन हांगासर तुका महिमान दिवं कर, गानीक स्तुती करूं, होगळाप दिवंक तूं तांकां तें भाग फाव कर म्हण मागता हांव तुज्या पुता जेजूच्या नांवान. आमेन. सगळे आमी दिंबी घालया, आमकां आमी समर्पण करया आनी गावया, तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोमिया. तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या, तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या. हरी दीस संजे घडी गुणगाची सतत भोगता, तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सव्वे आसो. सरपद वेदा दे, बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर, आमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर, कोणाचो उगडास कान आमी मागलें तांचेर, खंयच्या खंयच्या त्या सवां खातीर गरजां खातीर आमी मागलें त्या सवांचेर, मात हिंगा सेवा दितल्या सर भाव भयण्यांचेर, विनवणी करतल्या हर एकल्याचेर, हांगा येवन जेजू वळखल्या क्रिस्ताचे म्हणल्यार सर्वांचेर आपलो आशिर्वाद घालो. हो सोनिया, क्रिस्ताच्या शांती समाधाने तुमकां धाडटा. देवाचे वोडटा ಬಂಗಾರ ಕೆಳಲಿಲ್ಲ ಬೆಳ್ಳಿಯ ಕೆಳಲಿಲ್ಲ ಹೃದಯವ ಕೆಳಿದನಯ್ಯ ಆಸ್ತಿಯ ಕೆಳಲಿಲ್ಲ ಅಂತಸ್ತು ಕೆಳಲಿಲ್ಲ ಹೃದಯವ ಕೆಳಿದನಯ್ಯ ಬಂಗಾರ ಕೆಳಲಿಲ್ಲ ಬೆಳ್ಳಿಯ ಕೆಳಲಿಲ್ಲ ಹೃದಯವ ಕೆಳಿದನಯ್ಯ ಆಸ್ತಿಯ ಕೆಳಲಿಲ್ಲ ಅಂತಸ್ತು ಕೆಳಲಿಲ್ಲ ಹೃದಯವ ಕೆಳಿದನಯ್ಯ ಹುಡುಕಿ ಹೋಗಲಿಲ್ಲ ನನ್ನ ಹುಡುಕಿ